कृष्ण हरे कृष्ण देवा आयचे सेशनाक आम्ही आयचे सेशन मस्त इम्पॉर्टंट असा भक्ती योगाचे प्रथम अध्याय ते अर्जुनाक क्वेश्चन तुला स्टार्ट करतात की रिगार्डिंग निर्गुण भक्त आणि सगुण भक्ताचे डिफरन्सेस रिगार्डिंग असे रेस्ट ऑफ द श्लोक तसे कंटिन्यू करतात त्याची एक्सप्लेनेशन निमित्त सो ह्या विषयाचेर आमकां आजी गाईड करचे आमगेलो तो आसा की ही इज ग्रेस रमण हरिदास प्रभू हांव हांगेले एक सान इंट्रोडक्शन दिवच्याक ट्राय करता हांगेले कार्मिक नाम येवन जी रमेश कामत हाने मूलतः केरळाचे पय्यन्नूरचे रिटायर्ड कॅनरा बँक एम्प्लॉई एच जयपताका स्वामीचे शिष्य हानी बेंगलोरांतून मस्त लोकल टेम्पलांत सर्व केला भजन कीर्तन कंडक्ट केला आणि एक पुतू एक धूव आसा धूव हांगे लायक भजन सांगता तशी कोंकणी टिचिंगांत सपोर्ट करता हे सेशनाक आज हांव तुमकां स्वागत करता प्रभूजी सरकट भागवत पुराण कोंकणी टीमा तर्फे तुमकां दंडवत प्रणाम ओवर टू यू प्रभू हरे कृष्णा मिगेले ऑडियो आणि व्हिडिओस कडे समजना ऐकतना क्लियर असना वै वै प्रभूजी क्लियर ओके नमस्कार करिया ओम ज्ञानदिविरान्दस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः मूकं करोति वाचालं पंगुं लिंगयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुं दीनकारणम् श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप गदामह्यं ददामि स्वपदान्तिकं नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते जयपताय स्वामिन्निति नामिने नमस्ते आचार्यपदाय विदाय कृपपदायिने गौरकथाधमदाय अग्रग्रामतारिणे नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन् इति नामिने नमस्ते सारस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः तप्तकाञ्चन गौरांगी राधे श्रीराधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिका कान्द राधा कान्द नमोस्तुते जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे थैंक यू माताजी आमकां सूर्य बाबा हांगा उपस्थित जावंसले सगळे आमगे भक्तवृंदांक हांव सादर प्रणाम करता मालगडांक हांव साश्टांग प्रणाम करता आनी तांगे लागीं आशीर्वाद मागता आनी उपस्थित जावंसले सगळे मिगेल धाकल्यांक आशीर्वाद दिवका म्हणून कृष्णा लागीं देवा लागीं मागता तशीच म्हाका आजी हे सुवर्णिम सेवा अवसर प्रदान करून म्हाका परिशुद्ध करूंक आशिल्ले अवसर प्रदान केल्ल्याक मिगेले प्रिय मुरलीधरन चरण प्रभूक आनी तांगेले सामर्थ्यवान एक्सपर्ट टीम भक्तवृंदांक मिगेले हृदय आमशिले अभिनंदन धन्यवाद आनी मिगेले आभार प्रकट करता तशें आयच्या विशयांत आमकां प्रवेश करया आयच्या क्लासांत आयचे क्लास कसं म्हळ्यार महत्वपूर्ण जे आमचे एक अध्याय भक्ती योग भगवद्गीतेचे 12 अध्याय सुबोधनी आधार करून आशिल्ले क्लास तशी आमचा हे अध्यायक सान अध्याय 20 श्लोक मात्र आशिल्ले
जलारी तंतु महत्वपूर्ण अधिक प्रधान जान कार्य आमका मिळता कसं हमारी भक्ती कसं आता या अध्याय का 4 भाग केलेलं असं संबोधन फर्स्ट भागांतू एक श्लोक मात्र कळवा एक श्लोक मात्र बाकीशिलांतू या दोन्ही जे पार्ट भागो 2 to 7 एक भागो मागे 8 to 12 आणि एक भागो 13 to 20 आणि एक भागो 4 भागो अशी आणला त्याला ये फर्स्ट भागांतू एक भागांतू माताजी संगीत ऐकत ना हॅलो वै प्रभुजी ऐकत ना आता मला व्हिडिओ काही दिसना म्हाका व्हिडिओ दिसना संगीला ओके ऐकतच प्रभुजी ऐकत ना ओके व्हिडिओ दिसना ते दिता तशी ओके या अध्यायांतो फर्स्ट श्लोक मात्र यावं एक पाठ केलेलं ते इत्याक म्हणून तुमकां सांगूं जाता की कोणाकपणी तो एक पाठ एक श्लोक मात दिलेलो आसा कळ्ळा एक पाठ म्हळ्यार आता पळय आकाशारी मस्तगी नक्षत्र आसा कळ्ळा नक्षत्र तारा नक्षत्र सुमार आसा कळ्ळा ते जाल्यारी एक सूर्य आसल्यारी हे प्रपंच पुरा प्रकाशमान करतले भासुर करता कळ्ळा तसे हांगा हे दिल्लेले एक श्लोक असलो ते ज्ञान प्रकाश दितले एक श्लोक कळवा कसला भक्ती कसला कृष्णा स्वरूप कसला कळवा स्वरूप अवस्थेले श्री कृष्णाला मात्र भक्ती विनिमय करू जाता कळवा भक्ती विनिमय करता एक व्यक्ती जावका आणि एक आमका आता भक्ती आणि प्रेम विनिमय करता येयला दोघ जावका ना एक सेवक जावका एक सेवी जावका नहीं वा स्वीकार करूं सेवा करूं एक सेवी जाव कळवा तसे दोघण म्हणून जावका ना तसे तवळे भक्ती सांगणारी आदान प्रदान करचे तर तांदू दिवचे विनिमय करचे एक्सचेंज ऑफ लव ते कळवा तक्का ते कसं म्हणून आता धनच्या अध्यायांतू इकराचे श्लोक सांगता पळय तेषाम् एवानुगम्यार्थम् अहम् अज्ञानजन्तमो नाशयामि आत्मभावस्तु ज्ञानदीपेन भास्वता म्हणून सांगले ज्ञानदीप कळवा हा अर्ध्या भितर दीपानी तांकां सगळ्यांक अज्ञानाक सगळे नाश करता आणि प्रकाशमान करता कसलो प्रकाश ज्ञान प्रकाश दिता कळवा आमी कोण मिगेले कोण मिगेले लक्ष्य कसलें हांव कसलो करता कसलो धर्म करता अशें ज्ञान पुराय दिता हे प्रत्येक श्लोक हे ज्ञान दीपक हे श्लोक ज्ञान आमकां दिता कृष्ण कोण कृष्ण अव्यक्तिगतगी व्यक्तिगतगी नैविंगड कसलीगी मनुष्य ज्ञान आणि ते भक्ती कशी आदान प्रदान करचे मनुष्य ज्ञान ते ज्ञान महत्वपूर्ण ज्ञान आशिल्लें अत्यंत प्रधान ज्ञान आशिल्लें निमती हे श्लोकाक एक दिल्लें आसा एक पाठांत एक श्लोक मात्र दिवन सांगिल्लो आसा म्हणून आमी गेल्या अनुमान कळ्ळा तशें हे श्लोक कसो ते हांगा सांगिल्लें कसो म्हळ्यार एवं सततयुक्ताये भक्तास्त्वं पर्युपासते ये चापि अक्षरम् अव्यक्तं तेषां के योगवित्तमाः म्हणून सांगिल्लें आसा ताजे अर्थ कसो जाता अर्थ कसो म्हळ्यार अर्जुना वाच म्हळ्यार अर्जुनान सांगलें एवं म्हळ्यार हे प्रकार सततयुक्ता सदा युक्त जावन ये भक्ता खंयचे भक्त जन पळय त्वां तुमकां पर्युपासना करता ये चातन्नी अव्यक्तं जाल्याक अक्षरमपि इंद्रियातीत जावन आशिल्ल्याक पर्युपासना करता पळय तेषां तंतु चुकून योगवित्तमा श्रेष्ठ योगत्न के कोण म्हणून ताचे एक पदाचे अर्थ दिल्लो आसा ताजे विवर्तन कसं म्हळ्यार अर्जुनान निमगेले सदा वेळ तुमगेले भक्ती सेवांतू उचित जावन युक्त जाल्लेली
नहीं प्रत्यक्ष लिखित अव्यक्त ब्रह्मा का उपासना करते की कौन चेर श्रेष्ठ अर्जुनाले क्वेश्चन प्रश्न बरोबर तसे आमका या प्रश्नांसुकुनु आमका मेरे क्लास सुरू करूया पुढल्या अध्यायात सुद्धा सांगितलं असतं व्यक्तिगत ब्रह्म अव्यक्तिगत ब्रह्म कळत भक्ती योगी त्या प्राप्त करू कर्म हे सगळं कृष्णानं वर्णन केलेलं असतं पुढल्या अध्यायात आमका ज्ञान दिलं असतं कळवा त्या त्यावेळी दोन्ही राशीले आध्यात्मिकवादी असं म्हणजे ट्रान्सेंडेंटलाइस्ट म्हणून सांगितलं असतं एक पक्ष म्हणणारी व्यक्तिगतवादी आणि एक अव्यक्तगतवादी व्यक्तिगतवादी सांगणारी अव्यक्तगतवादी म्हणणारी ते सेवा करता इनडायरेक्टली हम सेवा करचे कृष्णा कळवा म्हणाली अव्यक्त म्हणून सांगणारी निराकार निर्गुण निर्विशेष ब्रह्म तकोपासना करते कळवा व्यक्तिगत म्हणाली एक व्यक्ती असं तका डायरेक्ट आम्ही सेवा करतात कशी आणि प्रेम आणि प्रीती आम्ही तथा इथं विनिमय करतात एक्सचेंज ऑफ लव म्हणून सांगितलं ते करता त्यावेळी निमित्ता खंयचे अंतू श्रेष्ठ म्हणून अंगाचे प्रश्न उत्तर अर्जुनाने घेतलं त्यावेळी अंतो ब्रह्म म्हणजे परमतत्वाक तीन तराचे स्वरूप असं म्हणून अंगा भागवत सांगता भागवत 1-11 हांव सांगितलं असं वदन्ति यत्तत्त्वं विदिस्तत्त्वं यज्ञानम् अद्वयं ब्रह्मेति परमात्मा इति भगवान इति शब्दते म्हणजे परमतत्वाक परमतत्वाक तीन तराशिले फीचर्स असं अवस्था असं नेलारी रूप स्वरूप असं म्हणून सांगितलं असं एक म्हणजे अव्यक्तिगत ब्रह्म ब्रह्मेति म्हणजे अव्यक्तिगत ब्रह्म म्हणारी शून्य तर कसले ना तक कसले विशेषण तांतू कसलेचे तक आकार ना कळवा आणि तांतू कसले गुण ना कळवा तसे ब्रह्म तक आराधना करच्यांक ज्ञानी लोक सांगतात तंगळे उद्देश करून तक आराधना करून मुक्ती प्राप्त करचे तंगेला अनेक म्हणाले परमात्मा इति म्हणजे चतुर्भुज रूप आशिल्ले परमात्मा रूपेण सगळ्या जीवांगले सद्या भितर बशिल्लो परमात्मा रूपेण बशिल्लो कृष्ण तक आराधन करता चतुर्भुज रूप तक आराधन करतात कळवा तसे तांकां म्हणजे कसं ध्यानी म्हणतात ध्यान योगी कळवा तांकां करतात अनेक म्हणाली व्यक्तिगत जाणू आम्ही आराधना केला म्हणजे कृष्ण व्यक्तिगत कळवा परम दिव्योत्तम पुरुष होता म्हणून आशिल्लें ते एक सत्य वरी आम्ही आराधना करता अशें म्हणून हांगा सांगिल्लें आसा ते कशें म्हळ्यार ब्रह्मा आतां उद्दाक ते कूल केल्यार कसो येता बर्फ येता आयस येता ताका हीट केल्यार कसो येता बाष्प येतले तशें जाल्यार आमकां ते तीन दोनी सम आमकां यूज करूं आमकां ताणी वचूका जाल्यार कसो येवका उद्दाका पिवका तशी आमकां भक्ती विनिमय करूंक एकले जावका भक्ती केल्यार मात्र आमकां संतोष मेळटा आनी संतुश्टी मेळटा कळवा आमकां आनंद मेळटा कळवा तशी व्यक्तिगत ब्रह्माक आराधना करचें सम म्हणून मागीर सांगिल्लें आसा कृष्णान मागीर सांगता जाल्यार इतलीं इश्ट सांगलें इतलीं गेलें अर्जुनान म्हळ्यार ninth chapter अंतु विचारी अंतु संगीत अव्यक्तिगत ज्ञानो आम कशी व्यापक ज्ञान से प्रपंच पुराई म्हणून संगीत मया दत्तम इदं सर्वं जगत् अव्यक्तमूर्तिना मस्तानि सर्वभूतानि न चाहं तेषवस्थिता न च मस्तानि भूतानि पश्य मे योगमैश्वर मे भूतस्थो ममात्मा भूतभावना यथा आकाशस्थितो नित्यं वायु सर्वत्र गमः तथा सर्वाणि भूतानि मस्तानि उपधारयामि तंतु क्लियर ज्ञान संगीत कळवा म्हळ्यार अव्यक्त रूपेण पुरा जगत पुरा व्यापक ज्ञान असं जाल्यार हांव तांतू ना हांव न्ही तांतू म्हळ्यार ते जिवांतू न्ही हांव तांकां सृश्टी केल्लें शिकयल्लें कळवा तांणी पुरा आमी ज्ञानच आसपाचें कळवा येता आकाश शिपळा आकाशांतू
वायु वायु असं वायू चुकून भायर वचना मागीर तें चुकून कळवा तशी आता हे भूत जाले पुरो आमी कितें आसा म्हणून कृष्ण भगवत सांगिल्लें आसता पुराय आमी ताजे अर्थ पुराय मनाक गेल्लो आसता फुडें अध्यायान पुराय कळवा तशी आता तशी परमसत्य साक्षात्कार ಆಗ ಪಲತರಾಶಿಯ ಪದ್ಧತಿ ಅಸ ತಂತು ಭಕ್ತಿ ಯೋಗದ ಉತ್ತಮ ಕೃಷ್ಣನ ಸಂಗೀತ ಅಸ या अध्यायाच्या अंतू सांगता कसं म्हणाली प्रेम भक्ती सेवा व्यक्तीलागी मात्र आमकां करूं येता म्हणून सांगला म्हणजे व्यक्ती शिवने भ्रम मागता तांकां आमकां हें करूं जायना तांतू आनी ते ललित जें आसा एक मार्ग न्हय मस्त कठीण म्हणून मागीर अंतू संगीत आसा कळवा संगीत आसा सो जीव सत्य म्हळ्यार कसं जालें म्हणून आनी हे भौतिक शरीर आमी भौतिक शरीर न्हय आमी जी आमगेले कृष्ण आल्या विभिन्न अंश आशिल्ले एक आध्यात्मिक स्फुल्लिंग जाता म्हणून कृष्ण दोनी अध्यायांत कृष्णान सांगिल्लें आसा कळवा आमगेले श्रद्धा खंय वचूंका म्हळ्यार ते निरपेक्ष तत्व ते पूर्ण जें आशिल्लें आध्यात्मिक कळवा पूर्ण जें आध्यात्मिक कृष्ण परमतत्व कळवा तांतूच आमगे श्रद्धा केंद्र करता म्हणून 7 अध्यायांत सांगिल्लें आसा कळवा देह त्याग करचे वेळार तो 8 अध्याय सांगिल्लें आसा 5 श्लोकांत देह त्याग करचे वेळार आमी कोणाला आलोचन करता कृष्णाला मात्र आलोचन करता कळवा तशी करतना कृष्णाला मात्र आलोचन केल्यार आमकां कृष्णालागी पावयता म्हणून सांगलें अंधकाले च मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरं य प्रयाति स मद्भावं याति नास्त्यस्य संशयः म्हणून सांगल्यार कृष्ण एक व्यक्ती येता व्यक्ती स्वरूप येता कळवा कृष्ण सांगता कोण बळ मरण वेळार मिगेला आलोचना कोण आसता तो म्हाका प्राप्त करता म्हाका म्हणून सांगल्यार हे व्यक्तिगत रूप आशिल्लो हे व्यक्ती येता म्हाका तो प्राप्त करता म्हणून अव्यक्तगत ब्रह्मांतू लय येवचें न्हय लक्ष्य म्हाका तो प्राप्त जाता म्हणून आशिल्लो तांकां आमचो सांगता तशेंच संचय अध्याय 47 अखेर सांगिल्लें आसा योगिनाम सर्वेषां मद्गतेन अंतरात्मना मनाम भित्तरी कोण म्हणून मिगेले आलोचन करून निरंतर आलोचन करून आसता तो आतां उत्तम योगी म्हणून सांगिल्लें आसा ताणें तो म्हाका केन्नाय निरंतर भजन करचें तसले योगी तो केन्नाय मेला युक्त जावन आसता म्हणून संचय अध्यायांत कृष्ण सांगिल्लें म्हणून सांगल्यार हांव व्यक्ती स्वरूप जाता कळवा अविकत्तकन जें आशिल्लें न्हय म्हणून सांगता जाल्यार कृष्णाक देवाक परमतत्वाक हे सगळे रूपय आसा जाल्यार उत्तम जें आशिल्लें आमकां साक्षात करूं जें पूर्ण साक्षात्कार कोरता आशिल्लें रूपा कृष्णाले व्यक्तिगत रूप म्हणून आमकां सगून व्यक्ती येता फुडें सांगिल्लें आसता अध्यायान पुराय कळवा तशेंच अव्यक्तिगत ब्रह्माक आराधना करचें मूढ म्हणून सांगता सांगिल्लें आसा कृष्णान 7 अध्यायांत 24 श्लोकांत कसं तें अव्यक्तम व्यक्तिमावन्यम मन्यन्ते मम बुद्धया म्हळ्यार कितें जालें बुद्धी नसलें कोण मूढ सांगल्यार इंग्लीश सांगल्यार फूल्स एंड रास्कल्स म्हणून तांकां सांगिल्लें आसा सो फूल्स एंड रास्कल्स दे कन्सिडर मी एज अव्यक्ता म्हाका रूप ना म्हणून तांणी सांगता न्ही हांव अव्यक्ता सुगून व्यक्ती रूप धारण करून येता म्हणून सांगता बुद्धी नसलें जें नता न्ही म्हणून कृष्ण हांगा सांगता तें तशीच अव्यक्त व्यक्तिमावन्यम मन्यन्ते मम बुद्धया परमभावम् अजानन्दो मम अव्ययम् अनुत्तम परमभावं कसं कृष्णाले व्यक्तिगत रूपम पुरुषोत्तम कृष्ण कळवा पुरुषोत्तम रूपं कसं म्हणून तांकां कोतना मिगेले पुरुषोत्तम रूपं कसं म्हणून तांकां कोतना ती निंती तांणी सांगता कसं म्हळ्यार हांव अव्यक्तासून व्यक्ती रूपं धारण करून येयलें म्हणून तेजें उलटा जाता कळवा तांणी तांतू शाट करून बशिल्ले आसा अव्यक्तगतवादी कळवा तशी रामानुजार्याले एक शिष्य असं कोणा कृष्णाले व्यक्ती प्रभाव मनाक करून जाता म्हणून आशिल्लें कार्य आमचो रामानुजार्याले शिष्य परंपरे आशिल्ले यमुनाचार्य म्हणून आसा त्या आचार्यान ह्या विशयी आमचो एक श्लोकांत अशें सांगिल्लें आसा त्वां शीलरूपजिरिते परम प्रकृष्टे सत्वेन स्वाधिगतया प्रबलैश्च शास्त्रे पश्याददे दैव परमार्थविदां मदश्च
नैव आसुर प्रकृतया प्रभवन्ति बोधिम। त्या स्तोत्ररत्न 12 श्लोक संगीत तेवरतो म्हणाले रे भक्तीनं तिलांक व्यक्ती स्वरूप परम पुरुषत्वाक मनां करून जायना वैदिक साहित्य पठन निमित्ती तुमगेले गुणरूप कर्म ಬಗ್ಗೆ ಸಂಬಂಧಿ ಅಂಶ ಜ್ಞಾನ ಮೇಳಲಾಕ ಮಾತ್ರದ तुम्ही परमपुरुष म्हणून कळून जाता रजस्तम गुण बाधक जेल्लेले असुरांक भक्तीन तिनांक ते जायना तक जायना ते वेद नैपुण्य शिलांक वेद नैपुण्य अशिलांक मात्र ते जाता वेद नैपुण्य अशिलांकही जायना म्हणून संगीत ते त्यावेळी भगवद्गीतेच्या 9 अध्यायाच्या 11 श्लोकांत सांगितलंय असलं अवजानन्ति मां मूढा मानुष्यं तनुमाश्रितं म्हणून परमभावमजानन्दो मम भूता महेश्वरम म्हळ्यार आ मनुष्य रूपारे तवडी आनी थंय ताका म्हळ्यार हांव मनीस आसा म्हळ्यार कृष्णा ते परमभाव परम दिव्योत पुरुष म्हणून तांकां सगळ्यांक कळूंक जायना कळवा ते परमार्थीय शिकारी कळवा तशी मस्त उदाहरण ताका आसा दिवचाक कळवा तशी प्रेम भक्ती सेवा केल्ले शिवाय कृष्णा बोध विकास केल्ले शिवाय कृष्णाले अनुग्रह आशिल शिवाय कृष्णाले व्यक्ती प्रभाव म्हणून करूंक कोणाकय जायना म्हणून हे भागवतांत सांगिल्लें आसा कळवा त्यावेळी व्यक्ती रूप जावं केल्यार भक्ती जावं भक्तीन महत्व जावचें म्हणून सांगिल्लें आसा कळवा दांच्या अध्याय 24-29 10-24-29 तो ते सांगिल्लें आसा अथापि ते देवपदां भुजद्वया प्रसाद प्रदाशलेश प्रसाद लेश अनुगृहीत एव हि ज्ञानादि तत्त्वं भगवन्महिम्नो न चान्य एको अपि चिरं विचिन्वन् म्हळ्यार विंगड एक प्रकार अशी सांगूया म्हळ्यार भक्तिपूर्व भगवत सेवा अनुष्ठान केले शिवाय परम पुरुष कृष्णाले नाम गुण रूप प्रभाव मनां करून जायना म्हणून ताजे सारो ताजे फाट आमकां मनां करूं आशिल्लें ताका आमी कसं करता हरे कृष्ण महामंत्र आमी जप करूं का चैतन्य महाप्रभू आमकां दिलें तें नाम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे निरंतर आमी जप केले जाल्यार आमकां कृष्ण कोण म्हणून आमकां कळूं येता आमगे स्वरूप कसो म्हणून आमकां कळूं येता आमकां आमगे ते अभाव कसो ते नतील येता आनी प्रभाव आमकां मेळटा आनी ते मात न्ही ते सकड सोडून कृष्णाले प्रीती भाव आमकां येता प्रभाव सोडून प्रभाव अभाव प्रभाव सोडून आमकां भाव प्रीती कृष्णा लागीं जनन जाता म्हणून हांगा सांगिल्लें आसा ते निमती परमसत्य अरूपत माया कल्पित म्हणून आशिल्ले अद्वैत सिद्धांतांत कसलेय अर्थ ना म्हणून हांगा व्यक्त जाता व्यक्त येवन सांगिल्लें आसा तशेंच सर्वोत्कृष्ट परम सत्य कसं म्हणून कसं ते कृष्ण म्हळ्यार आनंदमयोध्यास स्वभावेन कृष्ण सच्चिदानंद आनंदपूर्णत व्यक्ती स्वरूपत म्हणून सांगिल्लें आसा कळवा ब्रह्मसंगीत सांगता कसले ईश्वरा परमा कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादर आदर गोविंद सर्व कारण कारणम म्हणून सांगिल्लें आसा कृष्ण विग्रहत सच्चिदानंद स्वरूपत कृष्ण म्हणून अर्थ कळवा तो व्यक्ती स्वरूपत म्हणून हांगा ब्रह्मसंगीत क्लियर जावन सांगिल्लें आसा तशी परमसत्य जावन आशिल्लें कृष्ण भगवंतो साकारत व्यक्ती आसा म्हणून हांगा व्यक्त जाता त्यावेळी खंयची योग पद्दतीन आमी सेवा करताची पडल्या तशें लेखलाक परिपूर्ण साक्षात्कार मेळटा जाल्यार परिपूर्ण साक्षात्कार मेळटा भक्ती मार्ग ताणें अवलंब करता म्हणून सांगिल्लें आसा तशें आतां पळय ज्ञानी योग ज्ञान कर्म योग ज्ञान योग ध्यान योग
त्यांनी सगळं ते पद्धती अशी जनांनी भक्ती करणारी तांकां तांगेले साक्षात्कार परमसत्य साक्षात्कार तांकां जायना, परिपूर्ण जायना तांगेले योग पद्धती म्हणून सांगिल्लें आसा. तशें हांगा उद्धव म्हळ्यार ज्ञानगुरू आतां कोणा बृहस्पती देवगुरू ज्ञानगुरू म्हणून सांगता ताका. आनी उद्धव शिष्य वता न्हय, उद्धव बृहस्पती शिष्य वता कळ्ळा. तशें महाज्ञानी आशिल्लो उद्धव एक वेळाक द्वारे घेवन तो आयिल्लो तवडे कृष्ण बळा रडता असो. हाका उद्धवाक दिश्टी जालें कसलें परमसत्य अखिल ब्रह्मांड नायक परम योत पुरुष कृष्ण रडता म्हळ्यार आमकां हें मना करूं जायना न्हू. कसलें तें मनुष्य निमगेले तवडे कृष्णान सांगलें तूं व्हड ज्ञानी, म्हाका तुगेलें आयिल्लें ज्ञान कांय ना उद्धवा. तेंची पळा म्हाका म्हळ्यार हांगा हांगेले वृंदावनांतले गोपींगेले विरह दुःख अनुभव करता त्यांनी हांव ते नेमकी म्हाका तांणी ते विरह दुःख अनुभव करता म्हाका भयंकर विरह येता. हांवय दुःखांत आयलो, दुःख जेन्ना हांव रडलें हांव रडून वता. म्हाका तुगेलें ज्ञान जेव म्हाका ना, हांव रडून वता कळ्ळा. हे भक्तीचें एक लक्षण हें कळ्ळा. भक्ती विनिमयाचें एक लक्षण तें. तशें पळा तुवें कार्य करी. हांव एक कागद बरयलें, लेटर बरयलें आसा. ते लेटर घेवन तूं वृंदावन वचून त्या गोपींक तें विरह दुःख अनुभव त्या गोपी गोपाकांच कडेन गोपींक तांकां एक समाधान करी. तुका ज्ञान दिवन एक समाधान करी उद्धव जम करो. मागीर कसं जालें म्हणून तुमकां तसं हे कडेन कहाणी सगळ्यांकूच तशें कळवा. ते अखेर कसं जालें विवश जावन पोण लोण हें सगळं जावन म्हळ्यार उद्धव तांगेलें तें उतर आयकयना कळवा. तेका ज्ञान हें सगळें तांणी उद्धवान सांगिल्लें तुमी आयकयाचें हांव सांगिल्लें ज्ञान आतां विरह करून कसलें प्रयोजन कांय ना कळवा. तशें न्ही तें आध्यात्मीक हें आशिल्लें साक्षात्कार कळवा. तशें न्ही करता अशें करता तशेंच करता. तावळी तांणी सांगलें कसं म्हळ्यार हे उद्धवा म्हाका आमकां हें सगळें आयकुया आशिल्लें मन ना. तें मन घेवन कृष्ण जमकालो कळवा. ही चित्त चोर आमकां चित्त सगळें चोर जमकाला तो. आमकां सगळें चित्त ना मन ना आता मना करूं कशें कळवा. तें आमकां विंगड कसलें करूं जाय तूं सांगे जो आमकां कसलें मना वचना आतां कळवा. कृष्णान सांग आमी आतां अशी हे स्थितींत आसा. तशी उद्धव हांगे सगळें आयकून तांकां ज्ञान कसलें नात जालें म्हळ्यार इतल्या सत्य जाण आसाची कृष्णा लागीं न्ही कळवा. हांगे ज्ञान जेव तांकां म्हळ्यार ज्ञान हें न्ही कृष्णा जावक कसलें भक्ती आसा. भक्तीची भुखां आतां कृष्ण कळवा. कृष्ण भुका विंगड कसलें कृष्णाक नाका. भक्ती मात्र प्रेम मात्र कृष्णा जावका म्हणून सांगल्यार कृष्ण व्यक्ती स्वरूप आतां ताका एका विनिमय करूं आशिल्लें एक मन आसा, एक हृदय आसा, हृदय आसा ताका कळवा. तेंची हृदय कोण एक मनीस एक व्यक्ती स्वरूप आसा तांकां मात्र तें जाता म्हणून ताका मनान गेलें कोणा उद्धवाक. तशी ते तांगेल्या त्या धूळ आसना तांणी ते चमकले ते धूळ हें सगळें म्हगेल्या आंगा लागो हांव शुद्ध जावो म्हणून सांगून सगळं पोवन लोवन आतां हांगा वापस द्वारे घेवन येयलो. कृष्णान हें पळोवन गेलें कशें जालें तुका, तूं ज्ञान दिवचें जमकलो न्हू तुका कशें जालें, तूं एक रुपार इतली व्यवस्थित जावन आयली तें म्हणून सांगतना उद्धवान कसलें साश्टांग कृष्णाले पांय पंता पळोवन सांगलें भक्ती तेजे व्हड इतल्या हें म्हाका मना वचूं नाशिल्लें कळवा. भक्ती जें व्हड तो व्यक्ती स्वरूप जें आसा तुका कसली भक्ती आसा व्हड जें आशिल्लें ज्ञान न्ही म्हणून हें ज्ञान आसना म्हाका म्हगेलें ज्ञान गुरू जें आशिल्लें बृहस्पतीक दिवका तें कशें दिवचें हांवें. तशी बृहस्पतीक भक्ती मार्गान हाडका म्हणून हट आयल्या कोणाक उद्धवाक. तशें ताका भक्ती दिवचें अशें एक प्लॅन केल्लें कसं म्हळ्यार हे कलियुगांत बृहस्पती
सार्वभौम भट्टाचार्य इलो चैतन्य महाप्रभु ते बेळारी कळवा चैतन्य महाप्रभु हंग ಹೇಳ್ತವಳಿ सार्वभौम भट्टाचार्य इलो कोण बृहस्पति कळवा मागीर कोण उद्धव उपसर्जन इला गोपीनाथ आचार्य इला तेकाणी पुरा तुमका कळतले चैतन्य चरितामृत असुदे कळवा तशी गोपीनाथाचार्यान तक्का अक्का सार्वभौम भट्टाचार्य अक्का चैतन्य महाप्रभु हांगा मेळो जाशिल्ले एक पद्धती पुरा केल्या एक प्लॅन केला कळवा तशी सार्वभौम भट्टाचार्य अखेरी ते समजिश्टियां सांगया म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभुले पुरा आयकून सार्वभौम भट्टाचार्य वरती आणि आशिल्ला अद्वैती ज्ञानी आशिल्ला चैतन्य महाप्रभुले पायपोंदा पडलो साष्टांग म्हणून शरणागती गेलो आणि भक्ती मार्ग स्वीकार केले कळवा चैतन्य महाप्रभुले तशी गोपीनाथ आचार्य ओढ संतृप्ती आलो तृप्ती आलो ओढ आनंद संतोष येयला गोपीनाथ आचार्य काही कळवा तो उद्धवतो तशी एक शिष्यान गुरु काही तसं केलं भक्ती मार्गान ओडयलें ज्ञानीन तेव्हा तितल्या एका प्रभावशील व्यक्ती रूप कळवा कृष्णाला ताका आमी ताकद आमी सम आराधन करता जाल्यार मात्र आमकां परतून आमकां आमगेले घर कडेन वैकुंठांत आमगेले आध्यात्मीक लोकांत आमगेले घर कडेन वापस वचचें जाता कृष्णा लागीं परतून वापस वचचें जाता म्हणून सुगून आमकां मनां येता तशीच प्रभुपाद स्वामीन ये व्यक्तिगत या अव्यक्तिगत रूपांत कसले संतुष्ट नाशिल्ले कोणाक प्रभुपादाले गुरु जावन आशिल्ले भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुराक व्हड पारवशी जावन आशिल्लो आतां म्हळ्यार हे अव्यक्तिगत ब्रह्म आराधन करचे व्हड व्हड तस कसं करचें कळवा अशी हें करून आशिल्लें तशी एक वेळाक 62nd बर्थडे ऑफ कोणाले भक्ती सिद्धांत सरस्वतीले ठाकुर सेलिब्रेशन करता आसतली त्यावेळी प्रभुपादारान काव्य बरयलें याजे हें करून एक काव्य बरयलें ते काव्यान तो ते म्हळ्यार एक पोयम ते बरयलां तो एक पर्टिक्युलर एक स्टॅन्स आसा जशें एक कपलेट कळ्ळें ईरडी तें भगत महत्वपूर्ण आशिल्लें तें गुरु भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुरान तें नोट केलें तें पोयम तें कसलें म्हळ्यार ते पद्य हांव सांगता एब्सोल्यूट इज सेंशियंट thou hast proved impersonal calamity thou hast moved मला कसं होतं absolute is sentient परमसत्य विकार विचार सचेतन आशिल्ले व्यक्ती स्वरूप म्हणून तुम्ही स्थापन केलेलं आसा thou hast proved कळवा absolute is sentient thou hast proved impersonal calamity thou hast moved म्हणून सांगणारी impersonal अव्यक्तिगत ब्रह्म वाद अव्यक्तिगत ब्रह्मवाद दुर्भाग्य म्हणून तुम्ही बोधी केलेलं आसा दो हॅज मूव बोधी केलेलं आसा म्हळ्यार हे भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुराक हे पळोवन मस्त अत्यंत संतुष्ट येयलो म्हणून आयकून हांगा ते हार्मोनिस्ट म्हणून एक मॅगझीन आशिल्लें तांगेले ते मॅगझिनांत तो हांगेले गवडिया वैष्णवांगेले एक मॅगझीन कळवा ते वेळार ते मॅगझीन आशिल्लें ते मॅगझिनाचे हाका आपोवन एडिटराक आपोवन सांगलें भक्ती विनोद ठाकुरान पळय आनी कसं बरयलां पळय तूं तें पब्लीश करून सोडी कसलें पळोवचें नाका तशें एक अवॉर्ड एक अंगीकार मेळ्ळा कोणाक प्रभुपादाराक इतिमती म्हळ्यार हे सांगून म्हळ्यार व्यक्ती स्वरूप न्हू कृष्ण ते तुम्ही तें प्रूव करूंक म्हळ्यार तें तुम्ही मस्त प्रयत्न केल्लो आसा कळवा मस्त प्रयत्न केल्लो आसा आनी इम्पर्सनल अव्यक्तिगत ब्रह्म म्हळ्यार एवढे दौर्भाग्य जावन आशिल्लें कार्य येता म्हणून तुम्ही तें बोधी केलेलें आसा म्हणून तें म्हळ्यार भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुराले हृदया भितर कसलें आसा म्हणून प्रभुपादाराक कळ्ळें तें तुका कळ्ळें न्हय म्हणून आशिल्लें संतोश आशिल्लें ते निमती प्रभुपादारो पक्का एक भक्त कृष्णालय म्हणून भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकुराक कळ्ळें तें सांगलें
आणि बरें कसं बळा खंयचेय समन तेलच्याना सगळे सत्यद कळवा ते कसं बळा आणि बरयला सगळे पब्लिश करून सोडी म्हणून कळवा तशी एक अंगीकार ताका एक कसं एक अवॉर्ड तशी मेळ्ळा पण प्रभुवादाक कितली ती कृष्ण व्यक्ती स्वरूप म्हणून अशें बोध जाले कळवा तशी तशी एक जाल्लें इव्हेंट जाल्लें आत जाल्लें अर्जुन अखेर भक्त भगवद्गीताचे 11 अध्याय सांगितलं आसा कृष्णान कशें सांगितलं आसा आरंभ करता जी 11 अध्याय लास्ट जाल्लें विश्वरूप कळवा मदनुग्रहाय परमं मुख्यम् अध्यात्मसंहितं यत्योक्तं वचस्तेन मोहोऽयं विगतो मम म्हळ्यार तूं आतां सांगितलें पुरा हांव आयकलें म्हाका अनुग्रह केले हे ज्ञान दिवन कळवा तूं कोण कसं ते तुगेले सकल तर आशिल्ले कसले महात्म्य कसले तुगेले भौतीक ऐश्वर्य कसलें हे म्हणून तूं आतां म्हाका सांगून दिलें नंतर अध्यायान तूं विभूती योग विभूती कसलें म्हणून सांगून दिलें कृष्णान विभूती कसलें म्हणून सांगून दिलें कळवा आतां ते विभूती कळला मात न्हू पुरो ते विभूती सगळे तो सामान्य ज्ञान कशें आसता म्हणून म्हाका दाखोवन दी म्हणून आशिल्लें ते एक रिक्वेस्ट केलें अर्जुनान कळवा तशी विभूती ते कसं म्हणून ते समाज ते विराट रूप कसं म्हणून कृष्णालें तेवूय दाखोवन दिल्लें अर्जुनान कशी फर्स्ट श्लोक हांवें सांगिल्लें कसं म्हळ्यार अर्जुनान पण हें पुरा सांगून दिवन म्हाका ते बोध केल्लें तो कोण म्हणून कळवा मदनुग्रहाय परम अनुग्रह केलो तुवें परम गुख्यम अध्यात्म गुख्य आसली हें आध्यात्मिक ज्ञान म्हाका मनान गेल्लें विगेर मोह विगत म्हळ्यार मोह नश्ट ज्ञान गेल्लें पळय मोह म्हणून हांव लास्ट क्लासान परत सांगिल्लें मोह कसले म्हणून आमी पुरा मोहांत आसाची अर्जुनाक मोह ना समजी जाल्यार मोहांत आमकां शिकोवन दिवच्या खातीर हे मोह दाखयता कळवा मोह कसलें आमी कोण आमगेले कोण मनशां कोतना विस्मृती आमी वैकुंठासून येयले आतां वैकुंठासून येयले जीव आमी विभिन्न जावन कृष्णासून विभिन्न जावन आयिल्ले आतां ते आमकां असल तर आशिल्ली एक गत येयली असल ते गती दुख्खपूर्ण जें आशिल्लें एक जीवत मेळ्ळें आमकां कळवा ते जिवितांसून आमकां मुक्त जावं केलें कसं करता हे मोह चुका मोह म्हणून सांगल्यार कृष्ण कोण आमी कोण कृष्ण आमचे संबंध कसले आमगेले घर समज खंय आध्यात्मिक लोक ते आमकां ते विसरून गेले कळवा मोह आयलो मोह म्हणून सांगल्यार फस्ट अर्थ कसो म्हळ्यार आग्रह आशा पलतराशा आशा भाशांतून नांगल्ले आमकां हे भौतीक लोकांतून ते आमकां मुक्ती ना मुक्ती जायना आमी आसक्त्यान बसल्यांची कळवा ते आतां एक मोह कळवा अज्ञान ते आनी एक मोह कळवा हे सगळं मोहांत कृष्ण अर्जुन सांगता मोहोयम विगतो मम मिगेर मोह सगळं ते नश्ट जाल्ले कृष्णा कळवा तशी तूं जाल्यार हे म्हाका मनां करून मात बिनगड सकलांक मनां करूंक घेता तूं तुगेले विश्वरूप एक दाखोवन दी कळवा तशे विश्वरूप सकलांक जेव पळोवचें जायना तें कोणा पळोवचें जाता कृष्ण सांगता ददामी कसं तें नतुमां शक्यसे द्रष्टुम् अनेन सचक्षुषा दिव्यं ददामि ते चक्षु पश्यमे योगम् ऐश्वर्यं म्हणून पण दिव्य जें आशिल्ली दृश्टी मात हे कृष्णाले विश्वरूप पुराय कृष्णाक समोन करूं जाता त्यामुळे ते आमगेली इंद्रियां पुराय शुद्ध करून जेवका आमकां हे दिव्य दृष्टी मेळटा जाल्यार कृष्ण अनुग्रह अर्जुनाक अनुग्रह करून ताका दिव्यं ददामि ते चक्षु तुका दिव्य जें आसा हे चक्षु अनेन सचक्षुषा हे चक्षुनी हे दोळ्यांनी हे भौतीक जें आसा दोळ्यांनी तुका गेले दिव्य रूप देखूं येवचें ना विश्वरूप देखूं येवचें ना ते तुका हांव दिव्यं ददामि ते चक्षु दिव्य चक्षु दिता दिव्य चक्षु दिव्यं जें आशिल्लें विभूती कसलें सगळें म्हणून तुका मनागुरू जाता म्हणून आनी तो सगळो कसो मना वता म्हळ्यार कृष्ण व्यक्ती रूप नाता कळवा व्यक्ती आशिल्लें एक रूप आसा कृष्णाक आसा ते व्यक्ती रूप विनिमय करता आशय विनिमय करता अर्जुन सांगता कळवा मुखार राबिलो परम दिव्योत्तम पुरुष आशिल्लो कृष्ण आसा परम सत्यम आसा अव्यक्त गत न्ही कळवा म्हणून आशिल्लें भौतीक
अर्जुनाक फुडें आयला कळवा ते आयला कळवा ते कृष्णाल भक्ती केल्या शिवाय आमकां हे रूप जो आमकां मनाक जेवची ना म्हणून 54th श्लोकान सांगितलं भक्त्यात नन्या शक्य अहम एवं विधो अर्जुना ज्ञातुं द्रष्टुं च तत्त्वेन प्रवेष्टुं च परमतपा म्हणून सांगितलं असं म्हळ्यार हे भक्ती शिवाय विंगड खंयचे वाटेने खंयचे मार्गाने म्हाका मनाक जेवची ना जाल्यार हांव कोणा इत्ते म्हाका मिगेले धाम मिगेले म्हाका प्राप्त करूं आशिल्ले मार्ग कसले कळ्ळें प्रवेष्टुं मिगेले धामान प्रवेश करूं आशिल्ले वाट कसले म्हणजे मनाक जेवची ना म्हणून सांगितलें आसा आखेर अर्जुन कृष्ण सांगता 55th श्लोकान सांगता कसले 54th श्लोकान एक सांगितलें आसा तसं म्हळ्यार मत्कर्मगत मत्परमो मद्भक्त संगवर्जितः निर्वैर सर्वभूतेषु यसा मामेति पांडवा मत्कर्मगत करती कर्म सगळं म्हाका गती गती म्हणून सांगल्यार अव्यक्त गत ब्रह्मागत करची म्हणून सांगितलें म्हाका गती म्हणून सांगल्यार व्यक्तिगत रूप जें आशिल्लें परमदिव्योत पुरुषान म्हाका करून तरी कर्म करी कर्म सगळें मत्कर्मगत मत्परमो मद्भक्ता कळवा हांव परम जें आशिल्लें परमदिव्योत पुरुष होता कळवा आनी मद्भक्ता मिगेल भक्त जावा मद्भक्ता आनी कसं जालें मत्कर्म मत्परमो मद्भक्त संगवर्जितः संगवर्जित म्हणून जाल्यार भौतिक जें आशिल्लें सकयल तर आशिल्लें आसक्ती सोडा कळवा आसक्ती सोडा जाल्यार मात्र कृष्णाला वचा येता कळवा भौतिक जें आशिल्लें सकयल आसक्ती सोडा मत्कर्म मत्परमो मद्भक्त संगवर्जितः निर्वैर सर्वभूतेषु सकल भूत जेलांगेर वैरी भाव सुखद भावेन जावका आमी आमगेल्या विनिमय करूंक गेल्ले आमगेल्या बिहेवियर जावक गेल्ले म्हणून कृष्ण अखेर सांगता म्हणून सांगल्यार हांव सगळं मनांत म्हळ्यार कृष्ण परम दिव्योत पुरुषांचे व्यक्तिगत रूप जें आशिल्लें एका व्यक्ती आसा पर्सन आसा म्हणून आमकां आमचो म्हणून मनां वता कळवा तशी हांगा निमितात अर्जुनाकूच तसा कृष्ण व्यक्ती स्वरूप जें आशिल्लें एको परम दिव्योत पुरुष परम सत्यम म्हणून अर्जुनाक स्पश्ट ज्ञान करता जाल्यार आमकां सगळें मनाक करूंक भितर मनाक कोण दिवच्या भितर अर्जुन कृष्णा लागे हे प्रश्न सांगता निमगिता तसं एवं सततयुक्ता ये भक्तास्त्वं पर्युपासते ये चाप्यक्षरम् अव्यक्तं तेषां के योगवित्तमाः एक वस्तू निमगिता कृष्णा तू सांगून दी तुला अव्यक्तिगत रूप जें आशिल्लें तुगेलें हे रूपाक हे विश्वरूप हे दाखयल ते रूपाक एकल्यान आराधना करता आराधना करची न्ही तुला व्यक्ती जें आशिल्लें रूप व्यक्ती स्वरूपाक एकल्यान आराधना करता खंयचे आराधने श्रेष्ठ जें आशिल्लें आराधना म्हणून म्हाका सांगून दी म्हळ्यार आमकां सांगून दी म्हणून आमकां कळून येता तशी हे विशेष श्लोकां पुराय कृष्ण आज हे स्पश्ट जें आमकां सांगून दिता कळवा खंयचे रूप कदा आराधना करता हे रूप आराधना कसं जाता म्हळ्यार तें बरी कश्टशील जाता अव्यक्त रूपाक हें करचें ते व्यक्तिगत रूप जें आशिल्लें म्हाका हांव पुरुषोत्तम जें आशिल्लें श्याम सुंदर रूपाक कदा एकल्यान आराधना करपाक गेल्लें म्हणून कृष्ण हे विशेषिल्लें आमचो पुराय आनी सांगता आनी भक्ती कसो जाल्यार भक्ती आशिल्लें एकल्यान लक्षण कसो तें पुराय तांचो व्यक्त जें सांगिल्लें आसा आनी तें सेशन काडूंक म्हळ्यार तें श्लोक पुराय तुमकां काडूंक घेतलें नेक्स्ट फॅकल्टी मेंबर्स पुराय येता जी कळवा तें तुमकां चंद्र करून सांगून दिवच्याक येता जी आतां हें एक आरंभ मात्र एक बिगिनींग ऑफ दी हें म्हळ्यार एक लायट सांगलां म्हणजे आमगे एक टॉर्च दिला टॉर्च हें करता आमच्या मनाक करूंक गेल्लें कळवा व्यक्तिगी अव्यक्तिगी खंयचे रूप हे कृष्णाले आराध्य आशिल्लें रूप म्हणून अशें सगळें सांगून दिवच्याक एक टॉर्च हें फर्स्ट श्लोक कळवा एक दीप म्हणून सांगिल्लें फर्स्ट श्लोक तशें इतले पुराय आतां वेळ जेवच्या वेळ आसता जाल्यार इतलें मात्र सांगून हांगा म्हगेले हे क्लास हांगा समाप्त करता कसले कोणी चुका मेकी हांव सांगून गेल्यार म्हाका माफी दिवका आनी तुमी क्षमेर इतली पुराय क्षमेर आयकून बसल्याक इतले पुराय विश्वासारी श्रद्धेर आयकून बसल्याक तुमकां
हृदयजांशले धन्यवाद दिता, अभिनंदन दिता. आणि कसं म्हणजे तुमका हांव सांगिलां तो कसले म्हणजे मनां करूंक असल्यारी कसले डाऊट असल्यारी कसले क्वेश्चन्स असल्यारी तुमकां निमगू वयता, कसले कमेंट्स असल्यार सांगू वयता. कळवा तशी हांव हांगा समाप्त करता, कंट्रोल करता. हरे कृष्णा. ओवर टू यू महाराज. हरे कृष्णा प्रभुजी, रियली वंडरफुल सेशन. भारी चंदकन तुम्ही एक्सप्लेन केले आमकां. एक श्लोकाचे गुढार्थ भगवद्गीतेचे हर एक चॅप्टरांत आसा म्हण आज कळलें आमकां. मस्त मस्त थँक्स तुमकां. रियली ब्युटिफुल सेशन प्रभुजी. कोणाका कसले डाऊट असल्यार निमगू विता प्रभुजी लेगा. हरे कृष्ण प्रभुजी. हरे कृष्णा प्रभुजी. दंडवत. हरे कृष्णा प्रभुजी. निम्गे हरे कृष्ण प्रभुजी. हरे कृष्ण प्रभुजी. हरे प्रभुजी कृष्णा. आम्ही पुढचं पण आस्तिक आणि नास्तिक म्हणून ऐकली. लाईक आस्तिक म्हळ्यार देवाल भक्तीक आशिल्ली, म्हळ्यार लाईक देवाक नमगून आशिल्ली. नास्तिक म्हळ्यार देवाल बग्गे श्रद्धे नातिल्ले म्हणून. जाल्यार हांगा पर्सनलिस्ट आणि इम्पर्सनलिस्ट म्हणून आसना. पर्सनलिस्ट म्हळ्यार लाईक रूपाक, म्हळ्यार आस्तिक. नास्तिक म्हळ्यार इम्पर्सनलिस्ट प्रभुजी. वय वय नास्तिक म्हळ्यार इम्पर्सनलिटी म्हणून सांगूंक म्हणजे देवान तांचो विश्वास आसता जाल्यार तांकां रूप मात्र अव्यक्त जाता. कळवा ताका समज रूप ना, अव्यक्तांसून रूप येयलें, धारण दिवून येयलें म्हणून शिलता आमगेले वाद. कळवा तांणी ज्ञान योग म्हणून सांगता तांकां. कळवा तांकां विश्वास आसता कंप्लीट जाल्यार अविश्वासांतल्यान आमी घेता तांगेले बिहेवियर. कळवा तांचो नास्तिक आमी घेता म्हळ्यार कृष्णाले व्यक्तिगत रूपान तो श्रद्धा जावन आराधना करची मनशाक नास्तिक म्हणयता. कळवा नास्तिक म्हणयता जाल्यार तांणी एक्चुअली नास्तिकय न्हय. कळवा नास्तिक जावन सांगूंक जायना, व्यक्ती जावन सांगूंक जायना. तशेंच ते रूप म्हळ्यार तांकां ते विश्वास जायना. आतां पळय हांगा सूर्य आतां उदेन आयला हांगा अमेरिकेन. हांव आतां अमेरिके आसा, थंयसून उलयता हांव. आतां थंय आतां रात्री सूर्य ना जाल्यार ते वेळार हांगा सांजे सूर्याक एक वेळाक हांव लास्ट टायम येयला थोडे हांगासून हांवें कॅमेरा साकून अस्तमय सूर्याक न्हू हांगा गांवांत दिले. थंय सूर्य उद्देन येता. उद्देन येयला थोडे ते कॅमेरान तो म्हाका तें रूप पळय मेळ्ळें. हांव सांगलें थंय उदय सूर्य उदीत येता, हांगा अस्तमय सूर्य. त्यावेळेस खंयचे सूर्य समा दोनी सूर्य एकच वाय न्हय दोनी म्हणून गेले. कळवा दोनी न्हय, एकू सूर्य येता, एक कडेन उदय आनी एक कडेन अस्तमय. तशी जावन आमकां कळोवन जाता. जाल्यार कृष्ण एकलोची ताका व्यक्ती रूपय आसा, अव्यक्तगत रूपय आसा, सकळ आसा आमकां मनान गेला ना. जाल्यार एक भक्ताक सकळ रूपय, कळवा अव्यक्तगत रूपय कृष्ण जाल्यार परमात्मा रूपय सकळे म्हळ्यार ते भागिक ज्ञान आशिल्लें साक्षात्कार रे. कळवा भागिक ज्ञान से साक्षात्कार ते पूर्ण ज्ञान साक्षात्कार भक्ता मात्र आसा. भक्तांका ते बोध्य जाता कृष्णाक. निराकार जाता कृष्ण. निराकार म्हणून सांगल्यार आमगेले आमी कशें भौतिक रूप न्हय कृष्णाक, आध्यात्मिक रूप आसा. कळवा आनी परमात्मा रूप, चतुर्भुज रूपय कृष्णालयाची. कळवा जाल्यार कृष्णालय समाज रूप श्याम सुंदर रूप दिव्य रूप कृष्णालय म्हणून आमकां ह्या शास्त्रांचो साधूजन आमगेले गुरुजन पुरो आमकां सांगून दिता. कळवा तशी येता. तांकां एक्चुअली तांकां नास्तिक म्हणून सांगूंक जायना. तांकां विश्वास आसा म्हळ्यार दे आर ऑल्सो ट्रान्सेंडेंटलिस्ट. तांकां आध्यात्मीक ह्या अशे विशयांचो लायनांतल्यान आयल्यान म्हळ्यार आध्यात्मीक लायन आयले जाल्यार देव आसा म्हणून अशें एक तांकां आसा. जाल्यार आसुरांक आसना, आसूर लोकांक तांकां तिरे विश्वास ना तांचो जिवाय. आतां तांणी पळय आतां हांगा उदय आसा म्हणून आमकां कशी कळटा पळय. आतां म्हाका बोध येयलें फुडें म्हाका तितले विश्वास नाशिल्ले. अमेरिकेक आतां रात येता, हांगा दीस जाता, त्यामुळे आमी अनुभव केल्या मात्र आमकां मेळटा. आमी भक्ती सेवा करून न्हू आतां पळय आतां हरे कृष्ण आतां कलियुगांत हरे कृष्ण मंत्र जप करून निरंतर जप केले एक मनशांक हे बोध येता. कृष्णा सकळ रूप आमगेले स्वरूप, कृष्णा स्वरूप, कृष्ण म्हणजे आमचे संबंध, आमगेले समाजशिले जागो हे सगळें आमकां समज बोध येता एक भक्ताक.
हांगा बाकी जे स्टार्ट आहात तांणी सांगता तें हें खटून बसना हें मात परम सत्य म्हळ्यार कळवा परम सत्य म्हळ्यार चतुर्भुज रूप आसा कळवा ताका आतां आमी ध्यानाची करता विंगड रूप जो तांकां आतां तुज्यो तांकां विश्वास ना म्हळ्यार तांकां देवा विश्वास ना म्हणून न्ही देवाल्या रुपांत तांकां विश्वास विंगड रुपाक व्यक्तिगत रूप आसल्यार हांकां विश्वास ना ते निमती तांणी नास्तिक एक प्रकार सांगून अशें तुमी केला धन्यवाद हरे कृष्ण हरे कृष्ण माताजीक तें मनान गेलें म्हणून दिसता म्हाका तें समजलें ताजें पोजिशन हरे कृष्ण आनी विंगड कसल्यांची क्वेश्चन आसल्यार कसले कमेंट्स आसल्यार तुमकां सांगून निंगयता मस्त बरीच जी असले भक्त असो जी आमगेल्या अवस्थे ज्ञान आसता जी तांकां कसले कमेंट्स आसल्यार सांगयता हांव सांगिल्लें कसलें चूक आसल्यार करेक्ट करीत मागीर सगळ्या अनुभवांसून सांगचें हांवें तुमगेले अनुभव तुमकां सांगयता आनी कसले जाल्यार क्वेश्चन्स आसल्यार निंगयता हरे कृष्ण हरे कृष्ण कोणाका डाऊट ना म्हणून लेखता लायक आनी एक्सप्लेन केला चंद्रकर्ण प्रभुजीनं कोणाका